मुखार उबो रावच्या आमच्या मोठल्या फावो कोणाक फावो नासतना फुंक्या मोगाक देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासतना फुंक्या मोगाक देवान आमकां एकठांय केल्या ताचें उतर कानार पडो जाल्यार जिफो कोण चुरो अशा आमकां जिवी करच्या आयज देव आमचो उलयतलो अशा आमकां जिवी करच्या आयज देव आमचो उलयतलो. बापाचे अनेक बुदाचे अनेक पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देव समोर अनेक पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. अशें मंगळ बामणो आयज केद भाशेन आमी सांत आमी मागुया लॉनेल रॉड्रिगेस आनी कालेशा वेरियन हे आमच्या भावांच्या आनी भयणीच्या वाडदिसा सुमार देवा कारगां दिवन तांकां बरी आत्म्याची कुडीची भलायकी कृपा दिणी फावो जावंक आमी मागुया. बाबेणो आयज भाग्योन तोमास जेजू आपोसल आनी धर्मदूत हाची परब आमी समरुमता. भाग्योन तोमास एक पावट जेजूक ताणें अणभवले उपरांत भावार्थ ताच्या मनांत रिगलो आनी कितलो खोल ताचो भावार्थ थीर जालो की आमच्या भारतांत सुद्दां तो येवन जेजूक ताणें पुरगूट केलो आनी जेजूच्या पुरगुटणे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. आयज ताची परब आमी समरुमतना दर एकलो आमी मनशां हुस्कोत आमच्याय जिवितान मनान सबार पावटी दुबाव उपरासतात. ह्या वेळार सदांच देवाच्या आदारान थोड्यो वस्तू आमकां समजनात मनान बसनात आमी जेजूचेर बावर दवरून आमचें जिवीत मुखार वचून आमी सदांच जेजूचे अखंड साक्षीदार आनी पाटलावदार जावंक आयच्या मिसाचो आदार दर एकल्याक आमी मागुया. आनीक फावो ते मनान ह्या मिसांत आमी वांटो घेवंक आमच्या सगळ्या पातकांचो उगडस करून देवा लागीं काल्तिकायेन आमी बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर्प विदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो असो कुनिया उंचारून सांगता मोरान चिंतून तोंडान उंचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध. ह्या बसोत बागी येवन सदांच वार मोरे सगल्यांक देवदूतांक आनीक भक्तांक आनीक तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर्प विदा देव आमची कागूद करूं आनीक आमची पातकां भोगसून आमकां ससांच्या जिविताक पावूं. Krista,
देवा तूं सोर्गी आनी शांती ताच्या इस्ताक सोंसारी सोर्वेस्पोरा देवा सोर्गीच्या राया सोरपोत वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका तीन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासो आमी तुका वाकणटा सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोम्या देवा देवाचे शेडी तूं संसाराचे पाप काढाय आमची काकूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवापाचे मोहिमे जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं इस्मोत एकलोच तूं पुरवेसू प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमचे बाबा भाग्यवन दवरून दिता तमासाच्या पुर्बे दिसा हे आमचें प्रार्थोन दोयन तूं मानून घे तुज्या पदाची शिकवण घेवन आमची खारसां उगड आनी बाबार्थाक आड दुबाव आमचेर उपरासतात तेन्ना तूंच आमचो बाबार्थ सांबाळ अशें भाग्यवन तमासा बरोबर जेजूक आमचो स्वामी आनी आमचो देव म्हूण सदांच ओळखूंक आमकां करपा दी हे आमी मागता आमच्या स्वामिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनीक पवित्र आत्मेचे एकवटान जियेता आनीक रासभर चलयता सस्तांचे सस्तांक आमेन. जेरेमायस प्रवादीच्या पुस्तका वेले वाचो सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें कुसव्यांत तुका आकाचे आदी हांवें तुका वळखलो तूं जल्मोचे आदी हांवें तुका संस्कारलो राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला हांवें म्हणलें सर्वेस्परा पळय हांव उलोवंक नकळो हांव एक भुरगो पूण सर्वेस्परान सबाब दिलो हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका हांव तुका धाडटां ताचेशी वच हांवें तुका सांगूंक लायता तितलेंय तांकां सांग तांकां भिवू नाका कित्याक तुजी राखण करूंक तुजें सवें हांव आसां उलयता तो सर्वेस्पर तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें पळय म्हजें उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां देवाचें उतर हें देवाचे वडफकार आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो स्वभाव जावदी सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात एकदां परत म्हणया सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात सर्वे पोरसांनो यावेक नावाडात स्वभाव सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात ओचोल मोगाची ताची थीर खुशी दयाळ आमचो देव सासनाक विस्वाशी स्वभाव सगळ्या संवसाराक वचा आनी शुभ वर्तमान परगट करात भाग्योत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप बाबा भयणीनो तुमी आतां परदेशी आनी परकी न्हय भोगतांच्या सांगाता
तुमी नागरीक आनी देवाच्या कुटुंबांतलीं तुमी दोरमुदुतांचे आनी पुरोवाद्यांचे बुनयादीर बांदलोलें घोर आनी तोच क्रिस्त जेजू त्या घोराचो कोनशा संदीचो फातर तोच हें घोर सांबाळटा आनी सर्वेस्पराचें मंदीर कशें वाडयता. ताचे सोबे आत्म्या उदेशी तुमी देवाचें घोर कशें बांदून येतात. देवाचें उतर हें देवाचे वडपकार. उद्गाराक उबी रावया. Soy sorvespora. Soy sorvespora. Soy sorvespora. Soy sorvespora. Soy. स्वामी म्हणटा, तोमास, म्हाका पळयल्यो देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळय नासतना विस्वास दवरता ती खरेंच बागी. Soy sorvespora. Soy sorvespora. Soy sorvespora. Soy sorvespora. Soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. शुभ पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे हे शुभ वर्तमान. Moima tuka soumya. पूण दुसऱ्या शिसांनी ताका म्हटलें, आमी सोमयाक पडयला. पूण ताणें तांकां म्हटलें, ताच्या हातांचेर हांवें किड्यांची खुणां पडयल्या शिवाय आनी किड्यांचे सुवातेर म्हजें बोट घाल्या बगोर आनी म्हजो हात ताचे कुशीन घालिना जायन जाल्यार हांव सोत मानच्याक ना. 8 दिसां उपरांत शीस नव्यान घोरांत आसले आनी तांचे बरोबर तोमास. दारां बंद आसतना जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदें उबो रावून ताणें म्हटलें, शांती तुमकां. उपरांत ताणें तोमासाक म्हटलें, म्हजें बोट तुजें बोट हांगा घाल. हे पडे आसात म्हजे हात. तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशींत घाल. ह्या फुडें आनीक दुबाव दवरूं नाका, पूण भावार्थ धर. तोमासान ताका जाप दिवन म्हटलें, म्हज्या सोमया आनी म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हटलें, म्हाका पळयलोय देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पडे नासतना विस्वास दवरतात ती खरेंच सुभागी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Wakani tuka Krista. आमकां इंडियेंत रावतल्यांक आयची दोबाचीक परब भगवंत तोमासाची व्हडली. 12 मदलो हो जेजूचो एकलोच आपोस्त आमच्या देसांत आयलो. पवित्र पुस्तकार चारूय शुभ वर्तमानकार ताची खबर करिनात, पूण एकलोच करता भगवंत जिवांक. आनी जुंय जुंय पवित्र पुस्तकार भगवंत तोमासाची खबर केल्या ताचे वरवीं आमकां कळोन येता भगवंत तोमास कसलो मनीस आसलो तो. पयले सुवातेर जुवामाच्या शुभ वर्तमानान 11व्या बेस्वरान 8वे वडींत आमकां थंय खबर मेवता की लाजार मेलो. आनी लाजार मेलो देखून जेजू कळोना फुडें तो जुद्यांत वचूंक सोदता. आनी त्या पासत असल्या वेळार दुसरे शीस म्हणटा, तूं जुद्यांत कित्याक वेता? आतांच तुका फातरांनी जुदेव मारपाचे आसले. थंय गेलो जाल्यार तुजो ते जीव काडटले. आनी असल्या वेळार तोमास म्हणटा, सायबा आमी थंय या.
दुसऱ्या शिसांक सांगता आमी ताचे बरोबर या, आमी ताचे बरोबर या, मरता जाल्यार ताचे बरोबर आमी मरुया, आमी ताचे बरोबर मरुया. म्हणटकूच पयले सुवातेर भगवन तोमास, करेजियस डिसायपल ऑफ जिजस, काळजीदार जेजूचो शिस्त, शीस भियेले जेजू बरोबर आपल्याकूय मरण येत म्हूण, जेजू बरोबर आपल्याकूय फातरांनी मारीत म्हणून. पूण भगवन तोमास काळजीदारपणान उलयलो, आमी ताचे बरोबर मरुया. जुवामाच्या शुभ वर्तमानान 11व्या वेस्वरान 16वे वडींत ही उतरां ताणें म्हटली. बाबडीनो, जेजून तांकां विचून काडलेले आपल्या बरोबर जिवंक, आपल्या मरणाचे गवाय जावंक सगळे शीस भियेले, तोमास भियोंक ना. दुसरे सुवातेर जुवामाच्या शुभ वर्तमानान 14व्या वेस्वरान 5 ते 6 वडींत आमी पळयता थंयसर तोमास 7 जाणां जावंक सोदता. सेंट थॉमस वॉज ए कॅडिट डिसायपल, तो 7 जाणां जावंक सोदता. आनी ह्या शुभ वर्तमानान थंयसर आमी पळयता जेजू लांब व्हडलें मागणें करता, आपल्या जिविताची खबर सांगता. निमाण्या जेवणार कितें जातलें आपले, आपल्याक ते मरण हाडटले, आपल्याक कोश्ट दितले, आपलो जीव काडटले. आनी उपरांत जेजू ही कोश्टा मरणाची खबर सांगले उपरांत तांकां म्हणटा, हांव आतां चल्लों, तुमी म्हजे बरोबर एक दीस थंय आसतल्याच जंय हांव वेतां. आनी असल्या वेळार सगळे शीस ओगी रावतात. पूण तोमास म्हणटा, सायबा तूं खंय वेताय? आनी तूं म्हणटाय आमी तुजे बरोबर आसतले, हांव तूं खंय वेता तें आमी नको, आमी वाट कशी जाणा जातलें हांव तुजे सरशी येवंक. आनी असल्या वेळार जेजू म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी येना म्हजे वरवीं. बाबा भयणीनो, तोमास 7 जाणां जावंक सोदता, स्वताची वाट जेजू विशीं अदीक जाणा जावंक सोदता. तो जेजू कितें उलयलो इतलो उगोत, व्हडलें उलोवप केल्लें. जेजून तांकां जायत्यो वस्तू सांगुल्ल्यो, आपल्या कोश्टा मरणाची खबर. पूण हें सगळें कोण कोत्तेले, कशें घडटलें, कित्याक तुका मारतले, असले प्रश्न कोणेच विचारूंक ना. दुसरे शीस आपूण सगळे जाणा जाल्ल्या भाशेन वगी रावले, सगळे जाणा मूड, सगळे आमकां सजमता, आमी कांय नकडो असले कांय ना अशें म्हूण चिंतून सगळे शीस वगी रावले. पूण तोमास 7 जाणां जावंक सोदता. बाबडीनो, खरेंच न्हिदला त्या मनशाक उठोवंक खूब सोंपें, पूण न्हिदपाचे धोंग घेवन आसात तांकां उठोवंक खूब कठीण. आपूण सगळे जाणा, म्हाका न्ही कांय सांगपाची कोणेन गरज ना, हांव सगळें जाणा. अशें चिंतपी मनीस, एक पिसो मनीस, सगळे शीस ओगी मोने कशें रावले. पूण भगवन तोमास 7 जाणां जावंक सोदता. 7 जाणां जाल्यार जायतें बरें मनशान करूंक जाता. 7 जाणां जाल्यार जायतीं मनशाच्यान पातकां वांटोवंक जाता. 7 जाणां जाल्यार जायतो समाजान बरो वावर करूंक मनीस शकता. तोमास 7 जाणां जावंक सोदता. तिसरे सुवातेर आमी पळयता जुवावाच्या शुभ वर्तमानान 20व्या वेस्वरान 28वे वडींत चे आयचे शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां 8 दिसां उपरांत शीस जमलोले आसले, पूण तांचे मदलो 12 मदलो तोमास थंय नासलो. जेजू पुनर्जीवन जावन तांकां दिश्टी पडटा ह्या आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता. तोमास नासलो देखून जेन्ना दुसऱ्या शिसांक जेजू दिश्टी पडलो ताणें जेजूची खबर तोमासाक सांगली. आनी आतां तोमास दुबावता. बाबडीनो, तोमास दुबावलो देखून आमचो भावार्थ व्हड जालो. तोमास दुबावलो जेजू पुनर्जीवन जाला जावंक ना अशें म्हणून न्हय. तोमास आपलो भावार्थ अदीक ह्या सोम्याक परतून पडोवन आपलो गोट करूंक सोदता.
जेजून म्हटलें तुजें बोट हांगा घाल. जेजूच्या हाताक घावे आसले. अशें म्हणून जेजून न्हय फकत तोमासाचे दुबावाचे घावे पेकयले, ताणें हेर शिसांचेय दुबावाचे घावे पेकयले. तितलो भावार्थांचो नासलो. ताणें म्हटलेलें फकत सोम्याक आमी पडयला, सोम्याक आमी पडयला. पूण तोमास खरेंच जाणा जावंक सोदता, सोच जाणा जावंक सोदता, आपलो भावार्थ वाडोवंक सोदता. कित्याक फुडें ताका ह्या सोम्याचो वावर करूंक जाय, ह्या सोम्याची बरी खबर परगटूंक जाय. जेजून म्हटलें तुजो हात हांगा घाल, म्हजे कुशींत घाल. ताणें तशें करूंक ना. कितें पडयलें काय तोमासान, कितें सोत मारलें काय? दोन वेगळे वस्तू, कितें पडयलें, कितें सोत मारलें. देवाक कोणाच्यान पडोवंक जायना, कोणेंच देवाक पडोवंक ना. मनीस ह्या ल्हान गिन्यानान, ह्या दोड्यांनी, जांकां जे दोडे तितले पावरफूल न्हय, देवाक पडोवंक ना. कितें पडयलें काय? जेजूचें मनीसपण आनी जेजूचें देवपण तोमासान पडयलें. जेजूचें मनीसपण आनी ताचें देवपण. जेजूचें मनीसपण ताणें पडयलें. जेजू आपले घावे दाखयता, खेड्यांचे सुवातेर आपले बोट घाल म्हूण सांगता. हें जावन आसा जेजूचें मनीसपण, जेजूचें देवपण. जेजून म्हटलें शांती तुमकां, शांती तुमकां. जेजून म्हटलें दुबाव दवरूं नाका, भावार्थ दवर, भावार्थ दवर. भावार्थाची वस्तू आमी देवाचेर भावार्थूच आसल्यार सोत मारूंक पावता, नाल्यार जावपाक ना. तोमासान तशें केलें. खरें म्हटल्यार सगल्या शिसा परस जेजू पुनर्जीवन जाला म्हणून तोमासाक खूब व्हडलो भावार्थ आसलो. ताचो खूब व्हडलो भावार्थ वाडलोय बी. तो जेजूक त्या पासत म्हणटा, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. जेजूक ताणें सोमी म्हटलो, देव म्हटलो. मनीस आसतना तूं म्हजो सोमी आसलो आनी आतां तुजेर हांव भावार्थ दवरता. तूं पुनर्जीवन जाला, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो सोमी, तूंच म्हजो दोनी. बाबडीनो, तोमास त्या पासत आमी म्हणटा ही वॉज ए कॅरेजियस डिसायपल ऑफ जिजस. जेजूचो खोडेगांत काळजीदार तो शीस आसलो, स्वताक सोत जाणा जावपी शीस आसलो, तशेंच भावार्थान भरलेलो शीस आसलो तो. आनी ह्या खातीर ह्या तिनूय वस्तूक लागून आमच्या देशांत इतले पयस थावन तो आयलो. 52 शेंकड्यान 52 AD केरला मालाबार हांगासर तो आयलो. बाबडीनो, परंपरा सांगता ताचो जीव कसो काडलो तो. जेजूची बरी खबर तो परगडटालो. आनी जे याज्ञीक थंयसर आसले, जायते देवांची पुजा भक्ती करताले, ते खूब ताचेर रागार जाले. कित्याक जायतो लोक तोमासाची उतरां आयकतालो. तोमास सांगतालो एकूच देव आसा. जेजूची बरी खबर तो परगडटालो. आनी असल्या वेळार दुसरे याज्ञीक जे आसले, जायते देवाक नमस्कार करताले, ते ताचेर तिडले. आनी त्या खातीर ताणें मनीस धाडले तोमासाक जिवेशी मारूंक. तोमास खंय वयर दोंगरार धांवलो. ताचे फाटल्यान सैनीक धांवले भाले घेवन. खूब तो थकलो आनी एके धोलींत खंय भितर गेलो. ही धोल व्हडली आसली. थंय बसून ताणें खूब मागणें केलें, खूब भियेल्लो तो. आनी हे शिपाय आसले ते ताका सोदूंक लागले सगळ्याक. तोमास कसोच तांकां दिसलो ना. पूण सोर शेवटी खंय एका सैनिकान ही एक धोल पडयली. खंय बारीक बुराक थंय आसलो. आनी ह्या सैनिकान खंय दुबावान बेश्टो तो धोलींत आसतलो म्हणून आपलो भालो घेतलो आनी त्या बुरकांतल्यान बेश्टोच तोपून घातलो भितर. असल्या वेळार हो भालो तोमासाक तोपलो. खूब व्हडलो ताका घावो जालो, खूब व्हडलो घावो जालो. पूण तरी पूण हे धोलींतलो खंय तोमास तो घावो सोंसून रावलो धोलीतूच भितर. रोगताचे व्हाळ जाले आनी म्हणटात ताका थंयच मरण आयलें.
सैनिकान दुबावान भालो तोपलोलो तो तोमासाक लागलो घावो सावून रगत वचून ताका मरण आयलें सोम्या खातीर तो मेलो दुबावान भालो तोपलोलो तोमासान दुबाव दवरलोलो न्हय आपल्या भावार्थाचेर पूण सोम्याच्या पुनर्जीवनपणाचेर तो दुबावलो देखून आमचो भावार्थ वाडलो शिसा भाशेन त्या सैनिका भाशेन दुबावाचे भाले आसात कांय फावट हे भाले तोपतात आमी दुसऱ्यांचो भावार्थ पिड्यार करतात कांय फावट हे भालो तोपून आमी दुबावान दुसऱ्यांचें जिवीत पिड्यार करतात भालो तोपून दुसऱ्याच्या जिवितान मरण हाडटात भगवन तोमास आयचो आमचो शीस जेजूचो आपोस्त भाग्यवंत आमकां जें आपल्या जिवितांत केलें तेंच करूंक आपयता पयले स्वातेर काळजीदार जावूंक काळजीदारपणान भावार्थ आमचो जिवंक मरण येतलेंच केन्ना तें कोणाक खबर ना पूण काळजीदार जावंक गरज कोश्टाकांताच्या वेळार दुसरे स्वातेर फोटिंगपणान न्हय स्वतान जिवंक गरज आनी तिसरे स्वातेर दुबाव येता तेन्ना अदीक आनी अदीक आमच्या मागण्या वरवीं जेजूक आमी पळोवंक कश्टावतल्या भाव भयणींक पळोवंक जिवितांत कितें घडटा वायर बरें त्या गणिता मदें देव आसा म्हणून ओळखून घेवन ह्या भावार्थान जिवंक भगवन तोमास आमकां देख दिता ह्या येदे व्हडल्या आपोस्लाची आज आमी दोबाजीक परब करता आसतना ताचेच विणवणेन दोनया देवाचो आदार ह्या मिसांत आमकां मागुया आनी आयज लिव्हरामेंट सायबिणीची भक्ती आमी करता सोनवार जिणेन देवाची खोशी केली सायबीण माय जी देवाक विस्वाशी रावली आनी भाशेन आपल्या भावार्थान जियेली भावार्थाक तिणें गोवाय दिली तिची मजत आमकां सगल्यांक ह्या मारामारीक पिडेच्या काळांत मागुया स्वतमंत देवाक सोर्पबिदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रस्त्याक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मोरीतान सलमलो पोंस काल ताणें कोस सुसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी देगांनी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जावलो स्वर्गाक चडलो सोर्पबिदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय ताण जिवेंचे आनी मेल्यांचे मनसुबी करून घेतलो सतमंतां पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकताल पातकांचे भोगसणे कुडीचें जग पावन सासाचें जिवीत आमेन. आमची पातकां दूर काडून निर्मळ काडसा तुका वळखून देवानी मनशा मोदें संदान करून शांती करून आसा जेसू Tu és Deus, Turgo tuzo. Assa Jesus, Tu és Deus, Turgo tuzo. मोशा बामिंडो मोशानीक तुमचें बलिदान सोर्पविदार देव बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या अनेक पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमचे देवा तुवेंच दिल्ली ही दिणी आमी तुका भेटयता आनी तुज्या धर्मदुता भाग्योन तोमासा बुरी जेजू आमचो देव म्हूण ओळखूंक ताका दिनवासता आमची भेटवणी मानून घे आनी सोर्ब दुबावांचेर सयत व्हरून तुवें आमकां दिल्लो भावार्थ सतनायन सांबाळूंक आनी ताचे प्रमाणे जिवंक आमकां कृपा दी क्रिस्ता आमच्या सुमे वरवीं आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे स्वामी आसूं आमची खाडसां बारूया आमी ती सर्वेस्परादा निबादता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वसूया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्व खळी आमी तुका वखाणूंक फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो तशी पवित्र सभा पवित्रतायेची खुणा जावन ह्या संवसारांत सदांच उरूंक आनी सर्गींची शिकवण सगळ्या मनशांक पुरगोट करच्याक तुवें ती धर्मदुतांचे बुन्यादीर थीर आनी घोट बांदून दवरल्याय देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दोर बडा संगाती संतोशान तुजी स्तुती उजरता Lodato sorves por tu Surgani संसार बोला तुझ्या वैभवा सोर्गी तुका सोयसोय सोर्गी तुका सोयसोय Sorvesporace navi taka soy un sorgitu ka soy un sorgitu ka soy बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्र बुडांची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता सावती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कोस्ट मरण सुसूंक बिचादी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वसंत मुडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक मुळे ओ तुमी सोमेस्त कियात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तेच फुरी शेवण जदोसणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन मासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें तुमी सोमेस्त कियात आनी कांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारोतले हे म्हज्या उगडसा करात Bavartazu gut por gutoya Sumia Jesu ami hondo kata Ani hekal sitle pieta Title pauli tu voi bovani so Ami tujhe moron purgota बाबा शिजूच्या मोरदांचो अनेक पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता अनेक ओ जिविताचो मुंडो आनीक ही सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनीक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वसता आनीक जेजूची कूड आनीक रोगत शेवतल्या आमा समस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा
आख्खे प्रेतमेचेर विस्तार दोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सगल्या पाद्रींच्या वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेलेल्यांक सगल्यांक तुजें परजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कोर. आम्हा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुसे बागेवन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर बागेवन जुजेवाजा बरोबर बागेवन फ्रांसीस शावेरा बरोबर बागेवन तोमासा बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोडान सोरपोद्वेदार बापा सोरबोंदोन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. आमच्या सोरबंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक राज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्ब वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरमंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशन उतरयता. तर आमकां तुजे उदार काकलुदीन सोर्ब पातकांतली सुटोय आनी सोर्ब आकातांतली वडाय. कित्याक रासवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येताय आनी राजवट चलयताय सस्तांचे सस्तांक. आमेन. सोम्याची शांती सुद्दां घाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप दी. शिडीच्या जेवणाक आपल्यान ती आमी सगळीं सुवागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. युट्यूबार थावन घरा रावून ह्या मिसांत तुमी वांटो घेतात तुमचे पासत हे मागणे. मोगाडा जेजू ह्या वेळार तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हणून हांव सत मानतां आनी सरपट पडून म्हजे हात जोडून हांव तुका नमस्कार करतां. जेजू ह्या वेळार उंड्या रुपान तुका घेवंक हांव शकना पूण एक खेरीत भाशेन तूं म्हज्या काळजांत यो. तुका शेवलेल्या परी हांव तुका विंगयतां आनी तुजे लागीं मागतां. तुजे सरशिल्लो वेगळो सरूंक केन्नाच म्हाका निर्मू नाका.
मोच्या देवा तूं सोर बरो रोचणार मोजो दोनी करो सगल्या काळजांत निजमोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो देवा देवा मोगाक लागता काळीज मोजें तुका दिता देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज मोजें तुका दिता. प्रार्थूया. देवा आमचे बाबा, पळयनासतना भावार दवरतात तें खरें सुभागी म्हूण तुज्या पुतान आमकां सांगून दवरलां. आमी घेतलां त्या क्रिस्त प्रसादांत आमचे पासत मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रोगोत आमी शेवल्यांत म्हूण भावार्थान वळखून आनी ताका दिनवासून भाग्योन तोमासाचे शिकवणेन आमचे दिसपट्टे जिणेंत आमचो भावार्थ खरो म्हूण कोरज्ञानी दाखोवंक आमकां बोळडी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्फोर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सवय आसूं. सर्वपिता देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. लिव्रामेंट साबिणीचे नोवेनाचे मागणे. उगडास कोर मारये भो कोणवाडे आंकवारी कोणीय तुका शेरोणा गेला आनी तुजो आलाशिरो मागूंक वो तुजी मदत सोदूंक तुजे सरशी आयला आसतना तुवें ताका सोडलोय म्हणून कोणें केदींच आयकूंक ना. हे गे तूं विसरूं नाका. ह्याच विस्वासान आंकवारीचे आंकवारी माये म्हजे धांवून धांवून तुका शेरोणा येता आनी म्हज्या पातकाच्या बारा खाल पिंगरोत तुज्या पुता मुखार सोडपट पडटा. तुजो पूत खऱ्यांनीच हांव जावूंक आवडेता आनी म्हज्या दर दिसाच्या जिविताच्या चालींनी जेजू म्हज्या सोडवणदाराचो काळजांत थावन पाटलाव करूंक सोदता. तुज्या मोगाड पुताचे आज्ञे परमणे कोणाकूच भायर नासतना सगळ्यांक भावपणाच्या मोगान विंगोवंक म्हजो आवडो. तरी आसतना दुसऱ्यांक समजून घेवंक आनी काळजांत थावन तांकां भोगसूंक म्हाका भोव अवघड लागता म्हणून तूं जाणय. तर ही मोगाची आज्ञा सगळे जतनायेन सांबाळूंक म्हाका तुज्या असोक्त पुताक धीर दी. दयाळ माये, सगल्या म्हज्या ताळण्यांनी आनी आकांतांनी म्हाका पाव. भोव करून म्हज्या मरणाच्या वेळार म्हजी आतांची गरज तुका सांगता, तुज्या काळजांत घालता. म्हाका बरें तें जेजू लागीं मागून दी. जेजूचे आनी म्हजे माये म्हज्या मागण्याची बेपरवा करी नाका, पूण दया करून तें आयकून घे. प्रार्थुया. सर्गींच्या मोगाड बापा, तुजेरूच पातयेवन मारयेचे विणवणेन आमी आमची खालती मागणी तुजे मुखार दवरल्यांत. त्या भायर आमचे सगळें सूख दूख हुस्के खोती तूं जाणाय. तुज्या व्हडा मनाक उपकारता आनी आमच्या आत्म्याच्या फायद्याक तर पडटा आमची मागणी तूं शार्ती पावय. आनी ह्या संवसारांत सदांच तुजे खोशेक आमी राजी जावंक आमकां तुजो आदार दी. हे आमी मागता त्यात क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. लिब्रामेंट साबिणीचे मजूतीन सोर विद्यार्थीव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. तुझ्या गोपान माये
आमकां बाळगून दवर तुझ्या गोपान मायेर आमकां बाळगून दवर भुरगीं थोरलीं जाणटीं सगलो विश्वास दवरून एका ताळयान मायेर उलो मारता प्रार्थून तुझ्या गोपान मायेर आमकां बाळगून दवर तुझ्या गोपान मायेर आमकां बाळगून